प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन आमच्या वांगडा जी उलयले आमच्या वांगडा आता त्याच्या लागून आमकां इतके होप दिसता की आमचे भविष्य आता फुडचे जे भविष्य आसा तेवूय उज्वल जातले आणि आमीच तांकां सपोर्ट करून देशाचेय भविष्य उज्वल करतली हे आता आमकां त्याच्या लागून आमकां खूप होप दिसता. So we are very proud that we have such a government which thinks about us, which is ready to support us to grow ourselves as well as our nation. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. फुडें जर आमकां देश बरो जावपाक जाय जाल्यार आमकां कितें कितें करचें पडटलें तें आनी तशेंच आमी तांकां एक सजेशन दिवपाक जाय की फुडें कितें आमचें बरें जावपाक जाय जाल्यार आनी तेणें इतलें सुद्दां दाखयल्लें आसा तेणें जी प्रगती केल्लेली आसा तेजो आमी बरो लाभ घेवचो आनी दुसऱ्यांकूय हे लाभाचे आमी कळोवन दिवपाक जाय. हेच्या खातीर तेणें एक ॲप हे केल्लेलो आसा तेजेर आमी वचून इन्स्टॉल करून आमी डायरेक्ट फ्रॉम अस टू आमी मोदीक इंटरेक्शन करूंक शकता जेर आमी मेसेज ताका करूंक शकता. तो ॲप तुमी डावनलोड करचो. आमकां तेणेन फुडाराक आमी कशें कितें करपाचें कश्यो स्किमी आसा कश्यो त्यो आमी अवेल करपाच्यो हेजें आमकां तेंच्यांनी मार्गदर्शन केल्लेलें आसा. हेजें खूब बरें दिसता. आयज खुबशे यूथ हांगा जमा जाले आनी आय होप मोदी सरकार आनी आमचो आमदार दाजी सरकाराच्या मार्गदर्शनान आमचे यूथ आसा ते फुडें सरतले. नवे ऑपॉर्च्युनिटीज तांकां गावतल्यो ते कामाकूय लागतले बेगीन. इतले करून आमचो देश असोच फुडें सरतलो अशें म्हणटात. आयज देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्रभाई मोदी नमो नवमतदाराच्या माध्यमातून जितले नवे वोटर्स जे आसा जे कोणाचे वयगट 18 ते 25 जे येणाऱ्या काळात देशाचे भविष्य घडयतले आणि देशाचे भाग्य घडयतले ह्या अंतर्गत तांच्यांनी त्या खातीर हो विचार धरून त्यांच्या नवमतदारांकडे पूर्ण भारतभर 5000 जाग्यांचेर ताणें संपर्क साधचे खातीर तांच्यांनी प्रयत्न केले. तांचे कडेन लायव्ह इंटरेक्शन केले. हे खरोखरच आनंदाची गोष्ट. आयज आमच्या मतदारसंघात वास्को मतदारसंघात आमचे वास्कोचे आमदार श्री कृष्णा साळकर यांच्या नेतृत्वाखाली भारतीय जनता युवा मोर्चान जवळजवळ 550 भुरग्यांक नवीन वोटरांक घेवन तांच्याकडे थेट संवाद साधपाचो प्रयत्न केलो. प्रायम मिनिस्टराचें विजन युथा खातीर कितें आसा तातूंत भितर खेलो इंडिया आसूं नाल्यार लोन सिस्टम आसूं मुद्रा योजना आसूं बाकीचे सगळे आसूं हे सगळे प्रायम मिनिस्टरान तांचे कडेन आज एक संबोधन एक तांचे कडेन इंटरेक्शन केलें. तातूंत भितर ताणें आपल्या बरोबर जोडण्या करता म्हणजे जोडपा खातीर नवो मतदाता ॲप आसत नाल्यार नमो ॲप आसत तातूंतून सगळ्या युथांक रिक्वेस्ट केलें की फुडलें जें आमचें भारत जातलें आमी विकसीत भारत विश्वगुरू जावपाचो भारत आमी सगळे उलयतात ताच्या खातीर तुमचे कितें सजेशन्स आसा ती आपल्याक दिवची तुमी म्हणून ते नमो ॲपा थ्रू सांगलें. आनी इतलेंय तांणी सांगलां की जी तुमची बरी सजेशन्स आसतली आनी जी आपूण पूर्ण करूंक शकता तितली आपूण आपल्या मॅनिफेस्टोन इनकॉर्पोरेट करतलो आनी सगळ्या युथांक घेवन फुडें वचपाचो तांचो जो एक प्रण आसा तो प्रण आपूण पूर्ण करतलो. आनी इतलें आश्वासन दिलें की आज खंय तरी युथांक आज आमचो देश जो आसा जर मॅक्झिमम आज यूथ आसा यूथ पॉप्युलेशन चड आसा त्या सगळ्या युथांक ताणें उलो मारला की नवो भारत करपा खातीर नवो भारत निर्माण करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी जोडचें म्हणून. आनी म्हाका दिसता जसो प्रतिसाद आज सगळ्या भुरग्यांनी दिला म्हाका दिसता खूब बरें दिसता की आज सगळे यूथ आज आमचे आदरणीय प्रायम मिनिस्टरा फाटल्यान आसा आनी फुडलो जो काळ आसा म्हाका दिसता हे सगळे यूथ ह्या आमच्या नरेंद्रभाई मोदी फाटल्यान उबे रावतले अशें दिसता.